सो ऍक्च्युली एका पुलिसांचो मायंडसेट कसो आसता स्पेशली पी.एस.आयंचो कारण ते ड्युटीक आसतना स्ट्रिक्ट आसतले डिसिप्लिन आसता ते घरा कडेन आसतात कसो आसता ऍक्च्युली तेंचो मायंडसेट ते घरा कडेन भायर कशें आसता? ना जेन्ना ड्युटीर आसता तेन्ना तो पुलीस आसता आनी ड्युटी वयल्यान सुटलो तेन्ना सारको तो नॉर्मल आसता. तो फ्रेंडा बरोबर खेळपाक वयता सगळे म्हणजे कंप्लीट कोण म्हणचो ना तो खंयचो पदार आसा तो पद तो विसरता सगळो आनी सगळे नॉर्मल जाता. फ्रेंडा बरोबर तो पिकनिकेक वयतलो तेजे बरोबर खेळपाक वयतलो सगळे नॉर्मल आसता आनी घरांत सुद्दां तो सगळे नॉर्मल आसता. पूण पयलींचे जे जल्मा तूं सांगता ते पयलींचे लोक आसले पळय न्ही ते तशे वागताले. म्हणजे एक जवळ 50 वर्साचे पयलींचे पुलीस आसा पळय ते घरान बी तशे स्ट्रिक्ट वागताले आपूण पुलीस कशे वागताले आनीक ते सांगताले मग ऑर्डर सोडटाले बायलांक बी ऑर्डर सोडटाले आपल्याक हें हाड गो आपल्याक तें हाड गो बूट पॉलिश कर गो बेल्ट हाड. आतां जमना तें. ना आतां स्वताचे स्वता सगळे करून भायर सरता. ओके सर. सर तुमी पुलीस जावपाक जाय म्हण तुमकां केन्ना हे येयलो थॉट येयल्लो तुमी कशें कितें पावले जर्नी? जे गुंडा वयल्यान म्हाका येयलें जेन्ना हांव एक 9था सुमार आसलो पळय न्ही तेन्ना हांवें पळयलें आमच्या गांवान सर्टेन गुंड आसले पळय न्ही आनीक पोलीस ताका धरून व्हरताले तो परत सुट्टालो परत गुंडागिरी करतालो आनीक तेन्ना म्हाका लॉ बी कांय खबर नासलो न्ही आनी हांव कशें जाता मागीर पोलीस जावन पळोवया म्हणलें. पोलीस जावन पळयलो म्हणटा आनी पोलीस जातकीर म्हाका कळ्ळें कितें हें कायदोच तो सारको आमचो ना म्हणून ते परत सुट्टा परत गुंडागिरी करता. कळ्ळें. मागीर तुमी कांय चेंजीस करूंक ना म्हणटकीर म्हळ्यार आपूण कितें करपाक पावतलो कितें चेंजीस जातले? तशें रायटअप खूब केले हांवें रायटअप करतालो आनीक हांव आमचे सुपिरियर आसा पळय न्ही सुपिरियरा कडेन ते रायटअप मांडटालो तशें मांडटालो आनीक सुपिरियर थोडे सुपिरियर आसले पळय न्ही ते म्हाजे पॉयंट लायक जाताले आनी हळू हळू न्ही ते तशें सुदारणा जावपा लागली. 38 ऑल इंडिया पोलीस सायन्स काँग्रेस आसा हांव तेन्ना हेड कॉन्स्टेबल आसलो तशीच हांवें एक आयडिया मांडली आनीक हांवें धाडून दिली पूण जे एमएचए आसा पळय न्ही तेमी ती मानून घेतली आनी म्हाका 38 ऑल इंडिया पोलीस सायन्स काँग्रेसीन म्हाका डेलिगेट म्हणून आपयलो आनी ती खूब व्हडली अचिवमेंट आसा कित्याक हेड कॉन्स्टेबल पदाचो अजून पर्यंत इंडियेक कोणूच पावलो नासलो डेलिगेट म्हणून फर्स्ट टायम इंडियेक हांव डेलिगेट म्हणून पावलो ऑल इंडिया पोलीस सायन्स जयपूर जाल्ले ती 2008 मग थंयसून तुमची एक तुमकां आडे उत्सव मागीर थिंगा म्हाका उमेद येयली थिंगा सगळे डीजी खुबशे सगळे स्टेजीचे डीजी डीआयजी आसले पळय न्ही तेमी म्हाका एप्रिशिएट केले म्हाका उमेद दिले तशें मागीर ते रायटअप म्हाजे आनीक सायंटिफिकली म्हाजे कितें शोध करप आनी तेजेर बरोवप ते म्हाजे चालूच उरले तेजे नंतर म्हाजे प्रोग्रेस जायत रावले.